There are major fireworks in Goa's political circles over the comparison of CM Sawant with Goa's first Chief Minister Dayanand Bandodkar, with MLAs Vijay Sardesai, MLA Venzi Vigas, Chief Minister Pramod Sawant and MGP duo Sudhin and Deepak Dhavlikar trading charges. The root cause is the remark by Venzi Vigas and his unwarranted comparison of Chief Minister Pramod Sawant with Dayanand Bandodkar. At first Vijay Sardesai mocked CM Sawant's comparison with Dayanand Bandodkar. Comparison of CM Pramod Sawant with Goa's first CM Dayanand Bandodkar is utterly amusing. Venzi Vigas comments equating the two are extremely superficial, says MLA Vijay Sardesai. MLA Venzi Vigas shot back saying, Vijay's constant need to give opinions on everything reflects a classic know-it-all attitude. It's ironic he contributed to BJP's rise in 2017 and actions till 2019, leading to closure of government schools, land scams, and conversions. CM Pramod Sawant shot back saying, Dayanand Bandodkar never had an allergy to Goa's Asmita. Claiming he made mistakes or harbored such an allergy is a blatant insult to the legacy of Goa's first CM. The real problem lies with Vijay Sardesai and his inflated ego. Power Minister Sudhin Dhavlikar criticized MLA Vijay Sardesai's motives, saying, "We are first Indians, then Goans." He highlighted the immense pressure on Goa's first Chief Minister, Dayanand Bandodkar, from top leaders of that era. "We cannot blame Dayanand Bandodkar and move forward, cannot compare any CM of Goa with Bandodkar," Sudhin said. MGP Chief Deepak Dhavlikar criticized GF President Vijay Sardesai stating that there was immense pressure on Bandodkar. When opinion poll was conducted, Bhausaheb internally supported Dr. Jack Sikwera's movement on opinion poll. Dhavlikar questioned Sardesai's knowledge of Bhausaheb and his apparent allergy to MGP. आज मुख्यमंत्र्यान जो स्टेटमेंट काढला की विजयाचो तो इगो म्हणून आणि हांव भाऊसाहेब बांदोडकराचे द्वेष करता म्हणून हे म्हजे इगोचो इशू ना हो इशू आहा मुख्यमंत्र्याचो इगोचो. मुख्यमंत्र्याक आपल्या एक इगो बुस्टर जाता जेन्ना कोण तरी ताका भाऊसाहेब बांदोडकरा कडेन कंपेर करता. पयलें म्हणल्यार मुख्यमंत्र्यान ताजे मंत्री बाब सुदीन ढवळीकरान जो स्टेटमेंट काढला तो सारको विचार करून घेवंक जाय. सुदीन बाबान ताका कितें सांगलां की खंयच्याच मुखेलमंत्र्यान आपल्याक भाऊसाहेब बांदोडकरा कडेन कंपॅरिजन करचें न्ही म्हणून. म्हळ्यार म्हाका दिसता हाजेर मुखेलमंत्र्याक आनीक बाब वेंझीक उत्तर मेळ्ळें. बहुजन समाजाचे कूळ मुणकार जे आशिल्ले तांकां कसेल तेची जमीन म्हणून तांकां जमीन तांचो मालकी हक्क दिलो. हें आमच्या देशांत पयलें डेमोक्रेटीक रिव्होल्युशन म्हणटात, which is a peaceful democratic revolution involving land reforms. हे ताणें केलें. हे मुखेलमंत्र्यान कितें केलें? हे मुखेलमंत्र्यान भायले एग्रीकल्चरिस्ट जे कृषी कार्ड घेवन येता तांकां गोंयांत जमनी घेवंक दिल्यो एक नवो कायदो हाडून आनी लोकांच्या कानान कितें घालें की एग्रीकल्चर लँड नॉट फॉर सेल म्हणून. पूण भायलो मनीस कृषी कार्ड घेता येता आनी गोंयची जमनी घेता ताका इन्स्टिट्युशनलायज केलें. सो हांव जें सत्य उलयता पळय तें तांकां दुखतलें आनी तांकां दुखतलेंच हें. सो म्हाका हांव क्लियर सांगूंक सोदतां भाऊसाहेब बांदोडकराचो हांव खूब आदर करतां, पूण हांव फुडलें तुमकां सांगूंक सोदतां की हांव ह्या फॅमिलींतल्यान एक येता जे ओपिनियन पोला खातीर झगडले, जे आमची गोंयची अस्मिताय म्हणटा कितें ती आमकां खबर आहा. आज गोंयांत भाऊसाहेब बांदोडकराच्या नांवान जें राजकारण चल्लां, जे राजकीय पोळी भाजपाचो प्रयत्न चल्ला, भारतीय जनता पार्टी आनी बाकी पक्षां मदल्यान जे कॉम्पिटिशन चालू आसा ही राजकीय पोळी भाजपाची, तें म्हाका दिसता बंद करपाक जाय. हांव एक बहुजन समाजाचो घटक आसा. भाऊसाहेब बांदोडकर जाणें बहुजन समाजाक घट केलें. आज जर ताचो खरोच जर खंयच्या पार्टीक पुरतो आसा आनी जर सरकाराक आसा आनी भारतीय जनता पार्टीक आसा जाल्यार आज भाऊसाहेब बांदोडकराची जी समाधी आसा ताजी जी बिकट परिस्थिती जाल्या ती जावची नाशिल्ली. फाटले फाट जेन्ना एनिवर्सरी आशिल्ली तेन्ना सरकाराचो जो ऑफिशियल कार्यक्रम आशिल्लो तो समाधीच्या भायर वयर केलो गेलो, कारण सकयल वचपाची परिस्थिती नाशिल्ली, कारण सिलींग कोसळटा.